Mocha deva cargão di tolo, ta cena usodan svacantolo. Mocha deva cargão di tolo, ta cineni kednats visorcona. To bokshita sogli tuci patka, to pidendlo tukha boro kortha, to mornandlo tukha sorvonditha, to kakutin mogan tukha bortha. आयज आमी मागणी करुया. Diego आणि आना सेवरीना de Souza हांच्या ओतम्या पासत तेच बरी मागुया. एलेक्स de Souza हाच्या ओतम्या पासत तेच बरी मान दिवया जेजूच्या पवित्र काळजाक. आनी मागुया रोसारियो कॉन्स्टांटिनो फेर्नांडीस हाच्या ओतम्या पासत हो जावन आसा म्हयन्याचो उगडास. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. मोगाळ भाव भयणीनो, हे पवित्र रितीन फाव ते बरी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. काल संतान दुख तेलेंग बोगसणे दिवच्याक तुका बापान धाडला. सोम्या कुतकोर, सोम्या कुतकोर, तूं बातक्यांक आपोवंक आयलाय. क्रिस्ता कुतकोर, क्रिस्ता कुतकोर, आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बाबाच्या उजव्याक बसलाय. सोम्या कुतकोर, सोम्या कुतकोर. सोड पुदिदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. प्रार्थुया. सोम्या जेजू, आमचे सोडवणे खातीर तुज्या मोगाची ओगणीत पदवी दाखोवन ये. आमच्या पातकांक लागून खूब खूब संकोश्टांक आमी सांपडटाव. तांतली आमकां निवार आनी तूंच दयाळ सोडवणदारा आमची सोडवण कर. जो देवा बापा सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणान. आयसायास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले वाचप. सर्वेस्पर देव अशें म्हणटा, थोड्याच काळान, भोव थोड्या काळान लेबनॉन सुफळ जावन पावचो ना दिसता आनी सुफळ गांव एक झाडांचो मळो जावन पावचो ना गाय. त्या दिसा बेरी मनशां पुस्तकांतलीं उतरां आयकतलीं आनी सावळेंतलीं आनी काळोखांतलीं भायर सरून कुर्डी मनशां पळोवंक लागतलीं. बारीक लोक सर्वेस्परा सवे अदीक संतोशतलो. सगळ्या वन दुर्बळती इस्रायेलान पवित्र म्हूण वण दितात ताचे सवे खुशालकायेचे उल्हास सोडटलीं. कित्याक जुलूमदारांचो नाश जातलो आनी खेबळां करपी नपयत जातलीं आनी वायट करूंक तयार आसलेल्यांचोय बसूंक जातलो. लोकांच्यो खबरो करून पेल्याक गुन्यांवकार कोत्तात तीं आनी दारवंटा लागीं बसून नीत करूंक वेतात ताका फासाक घालतात तीं आनी आडगां नाडगां सांगून नीट मनशांचो खोटलो भायर उडयतात तीं. अशें आसता सर्वेस्पर जागोबाच्या गोरण्याचो देव अब्रामाचो सोडबुंडार म्हणटा, आतां आनीक जाकोबाक लॉस भोगची ना. तांचें तोंड होल दुवें जावचें ना. कित्याक म्हज्या हातांनी तुमचे मदें केलां तें
ताका दिश्टी पडटलें आनी म्हजें नांव तो वयर काडटलो आनी जाकोब पवित म्हूण दिता ताचें नांव ती वाखाणटलीं आनी इस्रायलाच्या देवाचे भिरांतीन ती चलतलीं. तेन्ना वांकडे तिंकडे वाटेन चलतात तीं जाणवायेच्या मार्गार चलूंक लागतलीं आनी गुणगुणटल्यांक शिकोण मेळटलें. देवाचें उतर हें. Serves por mozo uswar, tots mozo tarok. Serves por mozo uswar, tots mozo tarok. Serves por mozo uswar, tots mozo tarok. कोणाचीच म्हाका भिरांत ना, कोणाचीच भिरांत ना. सर्वेस por मोसो उसवाड, तोच मोसो तारोक. सर्वेस por मोसो उसवाड, तोच मोसो तारोक. सर्वेस por म्हज्या जिविताचो किल्लो, कोणाचीच मुखार हांव कांपना. सर्वेस por म्हज्या जिविताचो किल्लो, कोणा मुखार हांव कांपना. सर्वेस por म्हजो उसवाड, तोच म्हजो तारोक. Serves por mozo uswar, tots mozo tarok. Serves por aksoi soi, serves por aksoi. Serves por aksoi soi, serves por aksoi. पळे आमचो सोमी आपले बोल दाखोवंक येतलो आनी आपल्या सेवकाचे दोळे उगडटलो. Serves por aksoi soi, serves por aksoi. Serves por aksoi soi, serves por aksoi. Serves por तुमचे सवे आसूं. मातेवा पोरमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. जेजू फुडें वेताना दोग कुर्डे ताचे फाटल्यान अशी बोब मारीत आयले. दाविदाच्या पुता आमची काकूत कोर. आनी तो घरा पावतोच ते कुर्डे ताचे सोरशी आयले आनी जेजून तांकां म्हळें, हे मोच्यान तुमकां करूंक जाता म्हूण तुमी सोत मानतात? तांणी म्हळें, हय सायबा. तेन्ना तांच्या दोळ्यांक ताणें हात लायलो आनी म्हळें, तुमच्या भावार्था पोरमणे तुमकां जावं दी. आनी तांचे दोळे उगडले आनी तांणी तांकां खोरायेन सांगलें, खबरदार, हे कोणाकूच गोमोवंक नाकात. पूण ते गेले आनी आख्ख्या गांवांत तांणी ताचें नांव गाजोयलें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाळ भाव भयणीनो, आयसाया प्रवादी आमकां देवाचे सोडवणे विशीं सांगता आयज. ताच्या पुस्तकान तो हें म्हणटा, पेरी मनशां पुस्तकांतलीं उतरां आयकतलीं, कुर्डी मनशां पळोवंक लागतलीं. जुलुमदारांचो नाश जातलो, खेबडां करपी नोपयत जातलीं. वायट करूंक तयार आसलेल्यांचोय बसूंक जातलो. वांकडे तिंकडे वाटेन चलतात तीं जाणवायेच्या मार्गार चलूंक लागतलीं.
ओय मोगाळ भाव भयणीनो, पूर्ण सोडवण आमकां फकत जेजू वरवीं मेळटा आनी त्या पासत आमी देवाक आनी जेजूक सदांच आर्गां दिवंक जाय. आमी पळयता शुभ वर्तमानान ते कुर्डे बोब मागतात दाविदाच्या पुता आमची काकूट कोर. आनी जेजू तांकां विचारता, म्हज्यान तें करूंक जाता म्हूण सत मानतात कितें? आनी ते म्हणटात, वय सायबा. आनी जेजू तांच्या दोळ्यांक हात लायता आनी तांचे दोळे उगडटा, तांकां दिश्ट येता. ओय मोगाळ भाव भयणीनो, जेजूचेर विस्वास दवरल्यार सगळें जाता. त्या पासत जेजूचेर सदांच विस्वास दवरूंक कृपा देवाची मागुया. आमेन. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा, उदारपणान ओंडो भेटयता, प्रेदुमीन दिला मनशा वावरान केला, तो जातलो जिविताचो उंडो. सासना सासनांक, सासना सासनांक, सासना सासनांक देवाक सोय सोय. सासना सासनांक, सासना सासनांक, सासना सासनांक देवाक सोय सोय. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा, उदारपणान दाखसरो भेटयता, दाखवालेन दिला मनशा वावरान केला, तो जातलो आत्मीक पिबोन. सासना सासनांक, सासना सासनांक, सासना सासनांक देवाक सोय सोय. सासना सासनांक, सासना सासनांक, सासना सासनांक देवाक सोय सोय. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सोडपूत वेदारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे पवित्र सोबेच्या आदवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. दयाळ बापा, कालत्या काळजांनी मागणी आनी देणी आमी तुका भेटयता आनी आमचें पुण्याक कांयच फावो न्हय जाल्यारूय हे भेटोवणी वरवीं प्रसून जावन आमच्या सोर गोरजांनी काकुतीन आमकां आदार दी. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं आमचीं काळजां उबारुया. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोडपूत विदारा आनी सासनाच्या देवा, सतकाळी आनी सर्वथाय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तो किरकोळ मनशेपण घेवन पयले फावटी आमचे मदें आयलो तेन्ना ताणें तुजें पुर्विलें येवजण पूर्ण केलें आनी सासणीक तारणाचें दार आमकां उगडलें. हे वरवीं धीर धरून आतां आमी आशेतां तें तुवें बासायलेलें देणें तो वैभवान परतून येतलो तेन्ना आमकां भोगूंक मेळटलें. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गीच्या दलबारा सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. पवित्र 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 दलबारांचो सर्वेस्पोर तूं, स्वर्ग आनी संवसार
भरला तुझ्या वैभवान उंचर्गी तुकाच सोय उंचर्गी तुका सोय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय उंचर्गी तुका सोय उंचर्गी तुका सोय बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोर तुझ्या पवित्र आत्म्यांक धाडून निंदेणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कोश्ट म्हणून सोंसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची तेच पोरींचे वंशातूच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सोमेस घेयात आनी आंतलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकाचें बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात Mawartaco good porgotuya Jesu melo Jesu জীবন সারা Jesu nowyan yetolo बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी अजिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेपतेले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारायलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बायेवंत बापा ऑस्वल्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडोय पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूत कर तांकां तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरसोलीत मुखामोल पळयोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मारिये देवाचे माये सांगाती भाग्यवंत जुसे तिच्या पोती सांगाता भाग्यवंत धर्मदूता भाग्यवंत सान जॉन दामासीन आनी सतकाली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटोली तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा सोर वंडोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमच्या सोडमोणदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थोन दीर घेवन म्हणया आमच्या बापा सर्गेच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळडेन पडोवंक दिवं नाका
पूण वायटांतली आमकां निवार, सगळेच परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओत्रेकताव. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर वाकातांतली वाटाय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासनाच्या सासनांक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोंडुतांक मुडे तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या वावरताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सोज येताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबें आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कोर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कोर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमकां शांती दी. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसळणे वरवीं आमकां ती सेवतोल्यांक सासनाचें जिवीत मेळूं. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रोगोत आमी सेवूंक वेताव. ती आमचे जोडटी आनी खास हाडिना जावं पूण तुजे काकुतीन आमच्या ओतम्याक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळ जेजू तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तूं परस हांव तुजो मोग करतां. तुका म्हजें सोबें घेवंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुका साक्रामेंतान घेवंक म्हाका जायना देखून म्हज्या काळजान ओतम्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेंत येवकार दितां. तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटून राव. तुजे सोडशिलो पयस जावंक केदींच निर्मी नाका. सोम्या जेजू ये तूं ये म्हज्या काळजांत रावोंक ये. सोम्या जेजू ये आमच्या काळजांत रावोंक ये. सोम्या जेजू ये आमच्या काळजांत रावोंक ये. बापा कडसून नेवून आयलोय आमचे सारको मनीस जालोय. सासनांक तुजे येवजण जाले आमचे मोदें बिडार करचें. सोम्या जेजू ये आमच्या काळजांत रावोंक ये. सोम्या जेजू ये आमच्या काळजांत
सोड पदवीदारा आनी काक उत्कारा देवा तूं समोग सगळे रोचणेक आनी सगळ्या जाग्यार पावयताय संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरस हाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचें मागणें तूं दयेन आयक ही पिडा पोसोल्ल्या ती थांबूंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें कोत्ता हे पिडेंत आसलेलीं बरी जावंक आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें कोत्ता हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ कोत्तात डॉक्टर नर्स आनी सेवेकारां हे पिडेंत पडना जावंक आनी हांकां ओत्मीक कोठाय फावो जावंक आमी मागता मरणाचे तोंडीर पावलेल्यांचेर तुजो धीर आनी आलाशिरो आसूं आनी तांच्या ओत्म्याक विसव मेळूं ही पिडा नाच करपा खातीर एक वखद घडोवन हाडूंक त्या सायंटिस्टांक तुजी जाणवाय आनी मार्गदर्शन दी लोकांच्या बरेपणा खातीर नीस पावलां सरकारान आनी भलायकेच्या अधिकाऱ्यांनी घेवंक आमी मागता हे प्रार्थना आमी कोत्ता क्रिस्तां आमच्या सोम्या वरवीं प्रार्थुया प्रितीच्या बापा आमच्या आत्मीक पोसणाक तुवें दिलाय त्यांच्या वणान आमी दादोशी जाल्या जेजूच्या कुडी रोगताच्या ह्या गुटान वांटो घेवन संवसारी वस्तूंच्या जाणवायेन मोल करूंक आनी स्वर्गीच्या देण्यांक लोबडूंक आमकां शिकय ह्या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं सट पदवीदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा Sacramentan रावलेल्या मोगाच्या जेसू उलपाय आमची काळसां तुझ्या मोगान भोगूंक आमी तुका सासनाच्या सासनां मगाळ भाव भयणीनो हांव तुमकां बरी सांस आनी बरी रात आवडयतां देवान आमचेर भरपूर बेसांवतो आमेन.